अध्यायी 20 धा उपदेश. देव ही उतरां उलयलो आनी म्हणालो, हांव सर्वेस्पर तुजो देव, तुका इजिप्तांतलो गुलामपणाच्या घरांतलो भायर काडिल्लो तो. म्हजे शिवाय दुसरे देव तुका आसचे न्हय. मुर्ती वा कसलेंच वस्तूचें रुपणें करिनाका, जावं तें वयर मळबार वा सकला पृथ्वेर वा धरणीपंदल्या उदकांत आसलेले वस्तूंचें. तुवें तांकां नमस्कार करचो न्हय वा तांची स्तुती करची न्हय, कित्याक हांव सर्वेस्पर तुजो देव, प्रतिस्पर्ध्यांक सोंसिनातलो देव. म्हजो द्वेश करतल्यांच्या भुरग्यांचेर तांचे दुसरे आनी तिसरे पिळगे पर्यंत बापायच्या गुन्यांवांची शिक्षा बेजाशी करतलो. पूण म्हजो मोग करतल्यांक आनी म्हजे उपदेश पाळटल्यांक तांच्या 1000 पिळग्यां पर्यंत म्हजो विश्वासी मोग दाखयतलो. सर्वेस्परा तुज्या देवाचें नांव व्यर्थ काडिनाका, कित्याक आपलें नांव व्यर्थ काडटल्याक सर्वेस्पर शिक्षा दिनासतना रावचो ना. साबताच्या दिसाचो उडास दवर आनी तो बेगीनपणी सांबाळ. 6 दीस तुवें वावर करयेत आनी तुजें सगळें काम करयेत. पूण 7वो दीस सर्वेस्परा तुज्या देवाक समर्पिल्लो साबत. त्या दिसा तुवें कसलोच वावर करचो न्हय, जावं तुवें, जावं तुज्या पुतान, जावं तुज्या धुवेन, जावं तुज्या चाकरान, जावं तुजे चाकरणीन, जावं तुज्या जानवरान, जावं तुजें सवें तुज्या घरांत वस्ती करतल्या परक्यान. कित्याक सर्वेस्परान 6 दिसांनी सर्ग आनी संवसार, दर्यो आनी तांतूं आसा तें सर्व रचलें, पूण 7व्या दिसा ताणें विश्व घेतलो. त्या पासत सर्वेस्परान साबताच्या दिसाचेर आशिर्वाद घाला आनी तो पवित्र केला. तुज्या आवय बापायक मान दी, आनी अशें सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तुका लांब आवक मेळटलें. जिवशी मारिनाका, प्रद्वार करिनाका, चोरिनाका, तुज्या पेल्या विरोध फोट साक्ष सांगिनाका, तुज्या पेल्याच्या घराची आशा करिनाका, तुज्या पेल्याच्या बायलेची वा ताच्या चाकराची वा ताचे चाकरणीची वा ताच्या बैलाची वा ताच्या गाडवाची वा ताचे कसलेच वस्तूची आशा करिनाका. सर्व लोकान गोडगोडानी जगलाणें, कोंबाचो आवाज आनी दुवरतलो पर्वत पळयलो. थिंबियान थरथरलीं आनी पर्वतांतावन पयस रावलीं. तांणी मोइजेक म्हळें, तूं आमचे कडेन उलय आनी आमी तुका आयकतांव. पूण देवान आमचे कडेन उलोवचें नाका, तो उलयत जाल्यार आमी मरतल्यांव. मोइजेन तांकां जाप दिली, भियेनाकात. तुमची परिक्षा करचे खातीर आनी ताची भिरांत सदांच तुमच्या काळजांत आसून तुमी पाताक करीन अशें रावच्याक देव आयला. पूण लोक पयसच रावलो आनी मोइजे देव आसलेलो थंयच्या काळ्या कुपा लागीं गेलो. वेदिविशांत कायदो. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें, इस्रायेलीतांक अशें सांग, हांव सर्गारतावन तुमचे कडेन कशें उलयलो म्हूण तुमी देखलें. तुमी भांगाराचें वा रुप्याचें देव करून तांकां म्हजे बराबर दवरचें न्हय. म्हजे खातीर मातयेची एक वेदी बांदा आनी तिचेर तुमच्यो होम बलयो आनी शांती बलयो, तुमचे बकरे आनी गोरवां भेटया. जे सुवातेर म्हजें नांव तुमी उगडास दवरूंक जाय म्हूण हांव कुशी व्हरतां, ते सुवातेर हांव येतलों आनी तुमकां आशिर्वाद दितलों. म्हज्या मानाक तुमी वेदी बांदतना कातरलेल्या फातरांनी तुमी ती बांदची न्हय, कित्याक तुमी तिचेर कसलेंय हत्यार वापरल्यार तुमी ती बश्ट करतल्यात. तुमचें विणगेपण दिसना जावच्याक तुमी मेटां चडून म्हजे वेदी लागीं येवचें न्हय.